बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबराची 17 तारीख, 17th of December. अद्वेंताचो काळ 2 वांटे केला. अद्वेंताच्या पयल्या आयतारातावन डिसेंबराच्या 16 तारखे म्हणसर हो पयलो वांटो. आणि या पहिल्या वांट्यांत जेजूच्या दुसऱ्या येण्याविषयींत आम्ही नियाळ केलो. आज तावन म्हणजे डिसेंबराच्या 17 तारखेतावन आम्ही नतलान फेस्ताक नवेन सुरू करता. म्हणजे आज तावन डिसेंबराच्या 25 तारखे म्हणसर अद्वेंताचो दुसरो भाग आम्ही संभ्रमता. आणि या दुसऱ्या भागांत जेजूच्या पहिल्या येण्याविषयींत आम्ही नियाळता. अद्वेंताच्या पहिल्या भागांत दुसऱ्या येण्याविषयींत आणि अद्वेंताच्या दुसऱ्या येण्याविषयींत दुसऱ्या भागांत पहिल्या येण्याविषयींत एक्झॅक्ट ऑपोजिट. समजले गे? त्या देखून आज तावन या मुखल्या दिसांनी दोघा वांजेलिस्ता तावन आम्ही नियाळ करतले. एक मातेवाचो वांजेल आणि लुकाचो वांजेल. ते पहिल्या क्रिसमसाक संबंध जावन 4 वांजेलिस्त आसात. आणि तांतो मातेव आणि मातेव आणि लूक मात्र जेजूच्या जल्माक लक्ती जाल्ल्यो संगती बरयतात. मार्क आणि जुआंव त्या विशयीन कांयच बरयनात. त्या देखून हांवें म्हळें ह्या मुखल्या दिसांनी जेजूच्या पहिल्या येण्या विशयींत पहिल्या क्रिसमसा विशयीन आमी नियाळूंक आसता मातेवाच्या आणि लुकाच्या वांजेलांतली वाचपां आमी वाचतल्या. समजले मो? आज तावन क्रिसमसाचें नवेन आमी सुरू करता. अद्वेंताचो दुसरो भाग आणि या दुसऱ्या भागांत पहिल्या येण्या विशयींत वा पहिल्या क्रिसमसा विशयीन आमी नियाळतल्या. तर इतली जाणवाई समजल्ल्या उपरांत आज आमच्या नियाळाक आसा मातेवाचो वांजेल. आणि ह्या मातेवाच्या वांजेलांत आमकां आसा जेजूची वंशावळ. जायती नांवां तुमी आयकूंक आसतले. आतां मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 1 तावन 17 पर्यंत. जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दावीद असो, तो पूत अब्राहम असो. अब्राहम इजाकाचो बापूय, इजाक जाकोब असो आणि जाकोब जुदा असो आणि ताच्या भावांचो बापूय. जुदा फेरेस असो आणि जेराचो बापूय. तामळ तांची आवय. फेरेस हेस्रोन असो आणि हेस्रोन आरामाचो बापूय. आराम आमिनादाब असो आणि आमिनादाब नाआसोन असो आणि नाआसोन साल्मोनाचो बापूय. साल्मोन बोआजाचो बापूय. राहाब ताची आवय. बोआज ओवेदाचो बापूय. रूत ताची आवय. ओवेद येस्सेचो आणि येस्से दावीद रायाचो बापूय. दावीद
सलमांचो बापूय, उरियाची बायल सलमांची आवय. सलमांव रेहोबोआम असो, रेहोबोआम आबिया असो, आणि आबिया आसाचो बापूय. आसा योसेफात असो, योसफात योराम असो, आणि योराम ओसियाचो बापूय. ओसिया योताम असो, योताम आकाज असो, आणि आकाज हिस्कियाचो बापूय. हिस्किया मनासेसो, मनासे आमोस असो, आणि आमोस योसियाचो बापूय. योसिया योवकेम असो, आणि ताच्या बाबांचो बापूय हांच्या काळार इस्रायल पोरजेक बाबिलोनाच्या गावाक गुलाम करून व्हेल्ली. बाबिलोनाचे बंदडे उपरांत येकोनिया शेअल्तियेल असो, आणि शेअल्तियेल येरुबाबेल असो बापूय. येरुबाबेल अबियूद असो, अबियूदू एलियाकीम असो, आणि एलियाकीम आजोर असो बापूय. आजोर सादोक असो, आणि सादोक आकीम असो, आणि आकीम एलियूद असो बापूय. एलियूदू एलियाजर असो, एलियाजर मातान असो, आणि मातान जाकोब असो बापूय. जाकोब जुजेचो बापूय. जुजेची पोतीन मोरी, आणि मोरयेतावन जल्मलो जेजू, जाका म्हणटात क्रिस्त. अशें सर्व मेजून अब्राहमातावन दाविदा पर्यंत 14 तकल्यो, दाविदातावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो, आणि बाबिलोनाचे बंदडेतावन क्रिस्त पर्यंत 14 तकल्यो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. इल्लो वेळ वगीच रावून ही जेजूची वंशावळ कितें सांगता म्हूण नियाळ करा पळया. जायतीं नांवां आमी आयकलीं. ही नांवां आमकां कितें सांगतात? भावन आनी भणीनो, पयल्या क्रिस्मसा विशयंत नियाळ करून सांपावलून गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगलेलें एक उतर आसा. कितें तें? नेमलोलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो, आणि नियमशास्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रकाल तो जल्मलो. नेमलोलो काळ भरती जातच. When the fullness of time had come, God sent his son, born of a woman, born under the law, to ransom those under the law, so that we might receive adoption. When the fullness of time had come. नेमलोलो काळ भरती जातच. आनी ह्यो काळ भरती जावंक कितलीं वर्सां लागलीं? कितलीं वर्सां? वर्सां न्ही, शतमानां. अब्रामातावन दाविदा पर्यंत 14 तकल्यो, दाविदातावन बाबिलोनाचे बंदडे पर्यंत 14 तकल्यो, आनी बाबिलोनाचे बंदडे तावन क्रिस्ता पर्यंत 14 तकल्यो. पळया.
आणि ह्या इतल्या शतमानांनी हर एका व्यक्तीनं आपणाचो पात्र केळला. जायती नांवां आमी आयकली, हर एकल्यांचें नांव उल्लेख केला जाल्यार तांणी तांचें काम केलां. आतां आज वाचलेली आमी ती नांवां घेतलीं जाल्यार कोण सक्कड आसात तातूंत? पात्रियार्क आसात, जायत्या रायांची नांवां आसात, मात्र न्हय धैर्यादीक झुजारी त्या लिस्टीर आसात. धैर्यादीक राय आनी बळवंत मुखेली मात्र न्हय, थोडे पोटी तांची अस्कतकाय आसा. दाखल्याक सांगचें जाल्यार दावीद देवाच्या काळजा सारको राय तर तो एकलो प्रद्वारी, मात्र न्हय एकलो कुनिगार. पळया, आणि ह्या सांगता असल्या महान व्यक्ती सांगता रायांच्या मेळींत, झुजाऱ्यांच्या मेळींत थोडी तितली बोरीनातल्यो स्त्रियोय आसात. दोगां जुदेव न्हय आसल्ल्यो स्त्रियो, राहाब आनी रूत, ती जुदेव न्हय, नॉन ज्यूज. एकली प्रॉस्टिट्यूट, पाडसालिसी स्त्री राहाब, राहाब. बाथशेबा दावीद सांगता प्रद्वारा दारलेली. पळया, हांची नांवांय आसात. आणि त्या काळार मोगाळ भोवून न्ही भणिनो, स्त्रियो लेखाकच नातल्ल्यो, तांकां वस्तू म्हूण लेखताले. पूण तसल्या काळार सयती मातेव तांचो उल्लेख करता जाल्यार ही चरित्र सामान्य चरित्र न्हय, ही एक चरित्र दुसरीच चरित्र. आनी ह्या चरित्रेंत कशें देव मिसलला, कशें देवान आपणाचें योजन पोंताक पावला, होचो एक मिस्तेर. आनी आपणाचें मिसांव जारयेक हाडच्याक वा आपणे दिल्ली भास सांबाळच्याक तो न्हय मात्र भाग्यवंतांक, बळवंतांक विंचता, बगार पातक्या मुखांतरी आपणाचें योजन जारयेक हाडता. ताका म्हणचे आमी देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवंक शकता. वांकड्या गिटांनी नीट बरोवंक शकता. तें लिसांव आमी हांगासर आज शिकोवंक आसा. आनी ह्या लिस्टीर आनी एक विशय पळया, थोडे नावार्दीक व्यक्ती आसात. जावं पुरो दावीद, जावं पुरो अब्राम, जावं पुरो जाकोबो, सलमाओ, आमकां सकट कळीत आसा तांचें. पूण थोड्यांचें नांव सोडल्यार दुसरें कांयच ना पवित्र पुस्तकांत. सायलेंट. आतां बाबिलोनाच्या बंदडे उपरांत थोडी नांवां सांगली. येकोनिया, शेअल्तियेल, यरुबाबेल, एलियाकीम, आजोरू, सादोकू, आकिमू, एलियूद. हे पर कोणाक गोत्ता सांचे विशयंत? कांय बरोवं ना. पूण मुखार भोवून न्ही बरी न्हू, हे सायलेंट सांत. कांयच प्रचार नासतना, कांयच कळीत नासतना गुप्ती
भाग्यवंतपणाची जिणी जियेले मात्र न्ही देवाक आपणाचें योजन पोंताक पावोवचें थंय आधार दिल्ले. आनी ते सायलेंट लिंक्स पळय चेनीर एक आनी एकाक कनेक्शन आसा. कनेक्शन तुटलें जाल्यार चेन तुट्टा. तशेंच हे व्यक्ती तांचे विशयी कांय बरोवंक ना जाल्यार तांणी व्हडलें कांय करूंक ना जाल्यार देवाचें योजन ह्या संवसारी पोंताक पावोवचें थंय तांणी आपणाचो आधार दिला. त्या देखून आमी ह्या संवसारी देवाचे शिस्त जायचे जाल्यार देवाची बरी खबर परगट करीचे जाल्यार आमकां पदवी जायचे म्हूण ना, व्हडलें नांव जायचें म्हूण ना, आमी नांवार्दीक मनीस जावन आसचें म्हूण कांय ना. ती आमची काम आमी करूंक जाता, आमचो पात्र आमी खेळोंक जाता. ह्या व्यक्तींनी तेंच आपणाच्या मागण्या मुखांतर, सॅक्रिफिसा मुखांतर, विधेयपणा मुखांतर देवाक ह्या संवसारी आपणाच्या पुताक धाडोवंक आदार दिल्लो आसा. पळय कसलें एक लिसांव आज आमी शिकोवंक आसा. भोवनरी भयणीनो, इतलीं नांवां बरोवन घाल्यान म्हणटाना जेजू खंय थावन गी वयर थावन पडुल्लो न्ही, वा भुमी थावन किरलोय न्ही. तो एक चारित्रीक मनीस, मनशा चरित्रेंत जल्मून आयिल्लो देव. आनी हांवें म्हळें ह्या चरित्रेच्या लिस्टीर बरयल्लो हर एकलो गरजेचो व्यक्ती देवाचें योजन ह्या संवसारी जारयेक हाडचें ती. त्या देखून मुखार भोवून न्ही भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी आमचो पात्र खेळोंक आसा. आमी म्हणचें न्ही की हांव पाद्राप न्ही, हांव सिस्टर न्ही, हांव तो न्ही, हांव हो न्ही, म्हज्यान कांय करूंक जायना. आमी कोणीय जायचें म्हूण ना, पूण आमी हर एकल्यांनी ह्या व्यक्तींनी मागण्या मुखान जावं पुरो, सॅक्रिफिसा मुखान जावं पुरो, विधेयपणा मुखान जावं पुरो, कशें जेजू ह्या संवसार येवंक पात्र आपणाचो खेळ्ळो की तशें आमी करूंक आपोवणें आसा. आमकां ह्या संवसारी देवान एक उद्देश दिवन धाडला. आमकां कोणाकी बेश्टेंच धाडूंक ना. म्हणटाना आमी हर एकल्यांनी आमकांच देवाक समर्पण, ताचें योजन ह्या संवसारी जारयेक हाडूंक आमी वावरूंक आसा. ह्या जेजूच्या वंशावळींत आयकल्ले नांवां ते सर्व व्यक्ती आमकां प्रेरण जावं दी, आदर्श जावं दी. प्रार्थया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे फ्लोरिन पिंटो बेंगलोर जल्माचो दिवस संभ्रमता. तुमचे समेस्तांची नांवे फ्लोरिनाक जल्मा दिसाचे सुभाशय आनी देवाचे आशिर्वाद आमी तिचेर मागया. त्या सांगता दियागो बॉबी डिसोजा, पॉलिन नजरेत मुंबई आनी ग्लेनशा देवादीन जाल्लो दीस. सर्विस्पोर देव तांकां सासणीक विशय फावो करून दी. ते सांगता सर्व आमची मागणी सर आमच्या बेनेफॅक्टरां पसोवतो, हितचिंतकां पसोवतो, बायबल डायरेक्ट स्पॉन्सर केल्ल्या पसोवतो आनी जे कोणी तांचे तेसावां धाडल्यांत तांचे पसोवतो, हो नियाळ आयकतल्या हेरांक धाडटल्या पसोवतो आमी मागता. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन.
सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस आनी अपुरबायेचो हप्तो हांव मागतां. हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसरनाकात. सांगतच यूट्यूबार हो नियाळ तुमकां कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नडा भाशेन मेळटा. कार्मेल प्रेरण म्हणलो चॅनल आसा, ताका तुमी सबस्क्रायब करा आनी थंयसर बेल बटन आसा ते क्लिक करा. केन्ना आमी नवो व्हिडिओ अपलोड करता तुमकां नोटिफिकेशन मेळटा. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.